money going, which tourism development that you all have done, that is generating revenue. You all are building statue. कोण येता ते स्टॅच्यू पळोवपाक लागून आनी पयशे हे करता, दिता पयशे दिता ते स्टॅच्यू पळोवपाक. The development has to be in education and paying all this low income group people. सद्दां हेंचेच हे जाता प्रॉब्लम. व्हडले कोण पयशेकार आसा तेंचे फाटल्यान खंयचो एक्टिविस्ट पडना. तांकां जर दामन उडयला आनी पयशे भायर काडले जाल्यार उरलेले 80% लोक आहा तेंचे बळसान पयशे भरपा लागतले. तेंचे कडेन कोणा वचपाक कापस्तात ना. सगळे म्हणटात कोणाची कितें लायकी आसा जाल्यार कापस्तात आसा म्हणटा, पूण ते व्हडले कोण आसात करोडपती तेंचे कडेन वचपाक काय कोणाचे हे रायट ना आनी पावरय ना तेंचे कडेन वचपाक. पूण तुमचे कडेन तुमकां आतां आमी उलोवन हांगा कांय जावपा ना. आमी 2 उतरां उलयलीं म्हणून सरान उलयलीं, सेसिलान उलयलीं, लोक आयकतले, टीव्हीर न्यूज येतले, ते आपणाले बसून रावतले. टायमार इलेक्शना टायमार येतले तेन्ना तुमकां येवन कितें ते सेटलमेंट 1 म्हयन्या पगार फूल दितले नाल्यार 2 म्हयन्या दितले आनी सेटल इश्यू सेटल जालो म्हणून दाखयतले. मागीर परते आनी 6 म्हयन्यान परते तितलेंच करपाक पडटलें तुमकां. परते येवन बसपाकूच पडटलें हांगा. सो तुमचे कितें रेवेन्यू कितलो जनरेट जाल्लो आसा ते आमी केन्नाच कोणाक मागपा वचना. भरले टॅक्स खंय गेले आमकां खबर ना. कलेक्टरेट सावथ गोवा आसा ती 1.5 करोड घालून कलेक्टरेट बांदला, पूण तो रस्तो आसा थंय फातोड्डा बांदला तो 50 कोटी घालून बांदला. कितें गरज तेजी? हे तुमची पगार तरी भरल्या जायना, ते रस्ते आनी हे कितें 10 पाटी बांदपाक जाय हेंच्यानी. लॉट ऑफ पीपल आर सफरींग. तुमच्या गांवांनी नेत्रावळी जावं खंय सांगे गांवांनी चोडवां म्हणटा आमकां एक दीस सोडून दुसरे दिसा साबू लावपा पडटा हांगा साबू सालवार करपाक. ही परिस्थिती आसा गांवांनी. दिस इज वॉट इज इट. बट तुमी रेडी रावपा जाय, पूण मुखार सुद्दां तुमी कोणा सांगता निवडून हाडटा न्ही जाल्यार खंयची सरकार हाडटा ती तुमी चिंतपा जाय. हे आपणाले बळसो गल्लो भरून बसल्या तेंचे काय म्हणून सुद्दां फायदो ना, कित्याक केन्ना चेंज जावपा ना. सो नेक्स्ट तुमी केन्ना येवपा जाय, कोणाले हाडपा जाय तुमची गव्हर्मेंट, तुमी चिंतून कशें हाडटले तुमकां सफर करपाकूच पडटलें. हितूंतल्यान कांय पर्याय कांय प्रॉपर सोल्युशन येवपाचें ना. इतले तकलेन घाला की हांगा बसले कितें स्ट्रायक केलो म्हणटकूच एक थोडे कितें तरी दिता म्हणटले आनी मागीर परते 5-4 म्हयन्यांत परते तुमकां हांगा येवन बसपाक पडटलें. सो टेम्पररी सोल्युशन घेवन फायदो ना. कंटिन्युअस म्हणल्यार एक तर तुमचे इन्शुरन्स आनी करून घेवपा जाय. कित्याक तुमकां कितें जालें जाल्यार तुमचे दृश्टी दिता कितें आसा इन्शुरन्स तुमचो. तुमी मेले बुडटा आसतना थंय कोणाक काडटा आसतना मागीर मेडिक्लेम जाले बगर तुमी इन केस इक्विपमेंट्स डॅमेज जाल्यार तर आमचे कडच्यान मायनस करून इक्विपमेंट डॅमेज जाले आमचे पयशे मायनस जाता. आतां हे हितूनय आसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटानूय आसा मडगांव इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट. हे सगळे पॉयंट डिमांड घालपाचे. म्हाका एक गव्हर्मेंटाक सांगपाचें आहा की आमी टुरिजम डिपेंडंट ही आमची गोवा आनी हे आमचे स्किल्ड लायफ गार्ड आहा हे आमकां चड गरजेचे. कित्याक हे मेन आतां तुमी ने हाडूंक वयतले नेहांक शिकयतले केन्ना हे ऑलरेडी स्किल्ड आहा. हे आमचे लायफ गार्ड ट्रेंड आहा आनी वेल जाणा ते कशें कितें कोण मेलो जाल्यार कोण मोत्ता जाल्यार कितें कशें काडपाचें तें. कित्याक हे एका बरें स्किल्ड आसूंक जाय. कोण मोत्ता कितें तें गमोवंक जाय पयस रावन आनी तांकां इक्विपमेंट दिवंक जाय, तांकां फेसिलिटी दिवंक जाय. आतां हांवें ऐकलां ते हिसपान कितें जालें तेंचे इक्विपमेंट मोडल्यार हेणी भरचें पडटा. हे तेंच्या पगारांतले कट आतां हें कितें चल्लां. आदी तेंचो पगार म्हाजे हिसपान उणो आहा तांकां पगार. तेंचो पगार वाडोवंक जावो. प्लस तिका लेडीजूय धरपाची लेडीज लाभ गायडूय हाडपाचो गव्हर्मेंटान. कित्याक ट्युरिजम काबार जालें जाल्यार आमच्या गोंयान 1 लाखांनी वयर लोक बेकार उरतले. कित्याक सगळीं शॉपां आमची डिपेंडेंट आहा ट्युरिजमाचेर. टॅक्सी कार, हॉटेल कार, मागीर आमचे रेस्टॉरंटां ही बंद जाली जाल्यार लोक कितें वतले. लाखांनी लोक डिपेंडेंट आहा ट्युरिजमाचेर. ताका लागून ट्युरिजमाक चड फेसिलिटी दिवंक जाय. आनी हे आमचे मेन बॅकबोन ट्युरिजमाचो. कित्याक बीच तर क्लीन जाल्यार ट्युरिजम येतले. बीची तर लवल्यो जाल्यार काबार. तूं पयलो आतां कोल हाडपाक केला तो कोल आनी हाडलो जाल्यार बिची काबार जाल्या जाल्यार ट्युरिजमूय काबार. घोडी हेणी पयलेच चिंतला हे बिची काबार जातले म्हणून हेंकाय पयस करपाक केल्या. व्हडलें आहा जाल्यार मनान कोणाक खबर आहा. कित्याक आतां प्रायवेटायज करपाक केल्या थोडे बीच. घोडी हेंकां चिंतला जायत वाडोवपाक व्हडलें जावं कारण हे आमचे मेन हांबे ट्युरिजमाचेर. हेंकां गव्हर्मेंटान प्रायोरिटी दिवंक जाय आनी फेसिलिटी दिवंक जाय. तांकां जाय तशी फेसिलिटी दिवंक जाय. तांकां टावर बांदूंक जाय पळोवपाक वयर रावन आनी लेडीजूय लायफ गार्ड आसूंक जाय. हो एक डिमांड गव्हर्मेंटान हेंचो घेवंक जावो सगळ्यांचो. आतां पळोवपाक गेल्यार जे आर अनएम्प्लॉयड तांकां काडून उडयले बेकार आहा. तांकां गव्हर्मेंट घेवपाक रेडी ना. तेज्या खातीर एज अ लिडर तूं काँग्रेसीचो लिडर तूं कितें करतलो? तेंच्या बरोबर फुल्ली आहा. तुमी जाणा आतां पॅन्डेमिकाक लागून सगळे बेकार आहा.
लोक पयशे ना म्हणून आपल्याच्या घरान फर्निचर विकूंक लागल्या, घरांतले वस्तू विकता, तेंकां जेवपाक पयशे ना. आतां हे आतां सगळे सोडून आतां हिंगा येवन बसता पळय, बसीचे पयशे फारीक करता, हिंगा येता, बेकार बसता. हेंकां मातशें तरी गोवोरमेंटान चिंतूंक जाय, हे कशे त्रास काडटा पळय ते. हिंगा मनशापणूच ना दिसता म्हाका. म्हणजे हिंका सोडले आतां अशें म्हणजे मरो म्हणून तेंची फॅमिली ना, तेंकां फॅमिलीकूय बसूंक जाय न्हू. तेंची घरां सोडून आतां हिंगा बसचें पडलें तेंकां स्ट्रायकाक म्हणून. एटलीस्ट तेंकां फास्ट तेंचे सॉल्व कर आनी तेंकां घरा वचो आपल्या आपल्यान कामाक लागो. आमचे सायडीच्यान हांव फूल सपोर्ट करतलो तेंकां. घराकडे वचून मेळटलो हेंचे पळय आमचें कितें आमचें आतां काँग्रेस पार्टी तेंच्यानी उलयता लिडरांक वचून, कित्याक हो प्रपोजल तेंकां घालूंक जाय कळ्ळें न्हू. आनी केन्नाय तर तेंचे डिमांड हांव आसतलो तेंच्या घरा पळय. तेंचें कितें खंय वचपाचें आहा जाल्यार हांव वयतलो तेंच्या घरा पळय. कोणा कडेन मिनिस्टरा कडेन उलोवपाचें आहा, कोणा कडेन उलोवपाचें हांव वयता तेंच्या घरा पळय. कित्याक आमकांय गमोंक जाय कितें उलयता पळय ते. रुडोल्फ आतां पळयत जाल्यार आतां लिबरेशन डे कितलो पयसो खर्च करता गव्हर्मेंट खर्च करता, तेजेर तुमी कशें रिएक्ट करता हे लायफ गार्डाचेर आनी कितें? पळय लायफ गार्डांक प्रायोरिटी दिवंक जाय, कित्याक आमच्या गोंयांत डिपेंडेड आहा ट्युरिजमाचेर. ना ना पयसो जो खर्च करता हे लिबरेशन वॉर लिबरेशन डे या तेजेर तुमी कशें रिएक्ट करतात? पळय हे आतां पळय पयशे काडटा लिबरेशनाक म्हणटा न्हू, हिंकां पयलें दिवंक नाका. ह्या मनशांक आतां कितले क्रोर्सांनी आतां तो क्रिस्ती म्हणटा तेका आतां कॉन्ट्रॅक्ट दिलेलो आहा. ओके, आतां एकावंटेबिलिटी बी आहा, कितले कोटयांनी आतां पयशे खंय गेले. हांवें आयकलां ते दिसमान 1 किल्ले 400 जावन कितें आहा दिसता न्हू. म्हाका दिसता ते वत खर्च करपाचें ते वत आसा ते आयचेबिटीक जे पॅन्डेमिकान ते इतले करोड रुपया खर्च केले. पॅन्डेमिकाक ते कितें म्हणटा सेंटराक सान म्हणटा 20 लाख क्रोर्स म्हणटा येयले. 20 लाख क्रोर्स जर तेणी सँक्शन केले हेका पॅन्डेमिकाक, जाल्यार पार्लमेंटाचे तूं मेंबर कितले आहा आमचे 550 कितें आहा. ओके, ते तूं कॅल्कुलेट डिवायड करचें न्हू जाल्यार एका MP अबावट 3500 एंड अबाव कितें क्रोर्स येता. गोंयान कितले येवंक जाय 7000 क्रोर अबाव. ओके, तुका दिसता इतले मोडल्या तेणी, खंय मोडल्या? वयता तिंगा हॉस्पिटलान पयशे काडटा, मागीर टेस्टींग करपाक कितले पयशे, आनी थोडे पयशे न्हू दुसरे स्टेटीच्याकून आमचे चड पयशे. दुसरे स्टेट 2000 घेता, आमचे हिंगा स्टेटीन 4000 घेता. आनी हे पयशे गेले वयसर 20 लाख कोटी गेले वयसर. कोणाक दिले ते म्हणटा लेबरांक दिले, बोलत्याकूच दिले, कोणाक खऱ्या मनशांक मेळोंक जाय तांकां मेळोंकूच ना. आनी हॉस्पिटलांतून पयल्या हॉस्पिटलान गेल्यार आतां हे कितें करता मेडिकलान जागे ना म्हणून थोडे काडटा प्रायवेटान वयता. एक पाट प्रायवेटान गेलो जाल्यार तूं दर्यान पावलो. थिंगासर लाखांनी बील. आनी हे पॅन्डेमिकाक कोण 2 दिसांनी बरो जावन येयना. उरलो जाल्यार 15 दीस मायजूच उरता. आनी 15 दीस मार बिलां पळय तूं दिसाक म्हणटा ते 24,000. कितले बिलां लाखांनी बील आमचे गोंयकार कॉमन मॅन फारीक करूंक शकता. हे हितून इंट्रस्ट घाला. आनी ह्या मनशांक आमच्या हे लायफ गार्ड पळय हिंगा येयल्या तेंचे मनशापण आसूंक जाय, तेंकां हेल्प करपाक. इतले दीस ते बसलेले इतले म्हयने जाले तेंकां, कोण खबर घेयना म्हणून राग येता. एक्शन कितें जातलें रुडोल्फ तुजे कडल्यान? कितें तर पळय म्हाज्या सायडीच्यान हांव फुल्ली तेंच्या घरा आहा, तेंच्या घरा वयता थिंगा वयता. कळ्ळें न्हू. कितें एक्शन बा करपाचें जाल्यार प्रोग्राम करपाचो, उलोवपाचें, आमच्या मदीं डिस्कशन जावन आमी करूंक जाय. तुमी घालतले सीएमाक घेराव बी घालतले? आमी आमचे कडेन कितें जाता तशें करतले. आमी सगळे कलेक्टीव मेळून आमी हे करतले, कितें तरी डिसायड करतले करपाक. Actually, we just want to tell all, see, we are going to complete 60 years of liberation. 60 years of liberation. Is this liberation? Where everywhere there is a protest. Right now, lifeguards have been protesting for the last 14 months. It's not a joke. Amka saglyak salary zai. Full salary zai. If there is a problem on duty, medical facility has to be their priority. Tenka kai medical claim kai meona tenka. 100 crores is going to be the celebration money. Celebration for liberation. 100 crores. Do we need? It's a shame that we need to celebrate. What is there to celebrate? 60 years of being in freedom. This is the freedom that we are having. Sadans hui tari kite protest ha. Now 8 days and 8 nights they've been over here. Is this a shame? Tourism minister, the CM, kide challa? 100 crores for celebration center. So center doesn't know where to spend what money. And our CM is just dancing on the tunes of center. Inga poishe galpak za, inga galya. Are cheap. What your people want? People have elected you. Here they are suffering for their daily wages. Even if the equipment of theirs gets damaged, they have to pay from their money. There is no medical claim. There is no equipment claim. Is it that they're purposely damaging the
lifeboat or anything? Anyone is stupid? If a KTC bus meets with an accident, you'll take from the government employee? Just because they are government people, everything is paid for. What about these people who are saving lives? Everyone has saved more than 50, 20, 30 lives. You know what it is to save a life? Do they get anything? Today there's no value for anyone who saves life. And this is tourism state. People who don't know how to swim go into the sea. You know how many times they have to keep whistling. Kaun aikta tenche? On top of that, they get bad words. I have seen with my own eyes. If you go down to the beach, day and night, to stand in the hot sun over here, we have a problem. They work in the hot sun. And there's no respect. Kidhar challa? Government, kidhar challa? Tourism department. Babu, what is this? This is what we need to give employment. You're saying we need to have a job. This, get them on board on your payment. This distri and all this thing are only looting people. They take big cuts of money and they give them less. On top of that, they don't even get full salary. They get 3,000 in parts and pieces in a month. This is enough. They don't get allowance for travel. They don't get water supply. They don't get food. Nothing. Even water they don't get when they are standing over there in the hot sun. They should be given gallons of water because they go udik jai. Otan Rahul udik naka. They'll drink salt water. Give them the facility. When someone saves lives, no, you're in Goa, no one values also. Even someone who helps someone to take to the hospital, there's no value of someone saving life. The government doesn't know how to appreciate anyone. Nothing. This is why 8 days and 8 nights they are sitting here, and for 14 months they've been protesting. 14 months. Mole, all these issues have come now. 14 months protest. Kaun aikna tenche? Have a heart at least. The district company. Shame on you all. You all have changed your uniform to blue and you're telling them these are not your people. Contract ache kite contract ha tenka dina. Why those contracts are made, Babu? You should be having those accountable. When a contract is signed, everyone has to get the facility of that contract. We didn't work for companies. We didn't sign bonds. We didn't demand what's the contract. Just because they come from small families and they risk their lives. What claim there is? There's no claim also for them. Shame on this present government for not giving our lifeguards the importance. It should be under the payroll actually of the government, because this is a very good job facility for men and women. Because to save a life, to swim is a passion, and this is what they do. They risk. Sometimes their wives or their children might not even see their fathers back home, or their mothers might not see their sons home. What if something happens in an accident? No claim also. Please requesting the government to please put in some sense, have a heart and give them what they need. Not just one, not just Drishti. Drishti is a still outsourced company, but तुमचे own इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जावं खंयचेय डिपार्टमेंट जावं तांचे कडेन टूल्स आसना, एक नाल्यार 2 टूल. ते वयर चडले कडेन तो शॉक लावन सकयल पडटा, नाल्यार हाती कितें तरी पॅरलायज जाता. तांकां केन्नाच पळयना तुमी. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट स्टाफ जावन सुद्दां ते खंय ट्रका पन्ना पडटा नाल्यार कितें जाता, ते स्टाफ रातचे 1:30-2 पावसान ते सारके करपाक वता, ते टूल्स ना. तांकां नेक्स्ट डे हाडून टूल्स दिले आख्खे. तेंचे कडेन कांयच करपा येना. हेंचे कडेन टूल्स हेंचेय मोडले जाल्यार तुमी तेंचे कडेन पयशे घेता म्हणटा. आनी ते हेंकां एटलिस्ट जेवण तरी हाडून प्रोवायड करा. हांगा बसले तरी तितले तरी करा. उदक आनी जेवण तरी हाडून दिया. आतां सेसिलान म्हाका काल सांगलें की डिस्ट्री सगळे लायफगार्ड रावल्या म्हणून. तांकां कितें जेवण अरेंज करपा जाय. वी हॅव अरेंज द फूड, बट दीस इज युअर ड्युटी. वेर इज द मनी गोईंग? तुमच्या फायनान्शियल background, if you don't have people working on your finances, you are never going to save. You are already in 35,000 crore credit. The entire state, few of your properties are somewhere credit to other states also. 21,000, some 800 crores is the present credit. ते तुमकां रिकवर कशें करतले आनी आमकां बेनिफिट्स कशे दितले? आमकां कांय क्वेश्चनच ना. तुमचे 100 करोड येता, 3,000 करोड येता, खंय वता खबर ना. हांवें एकट्यानी म्हणून 4.5 लाख लोकांक हांवें हे पॅन्डेमिकान हांवें राशन पावयला, 13 सर्जरी केल्या. तुगेले सी फेरर जावं सगळे म्हाका फोन मारता, तुमचे कोण फोन उबारना आमदार म्हणून. रातचे 1-2 फोन मारता. हॉस्पिटल तुमचे GMC बंद म्हणून म्हाका फोन मारता. प्रायवेटान सर्जरी करून दिल्या हांवें. तुमगे पायलट जावं रिक्षेकार जावं सगळ्यांक एवरी डे आय एम गिविंग लायक अ पेन्शन 3,000 to 4,000 rupees every month. As a businessman I am doing it. Why can't you all manage thousands of crores? Why can't you all give that money out to other states and generate funds on that? तुमगे स्टॅच्यू निले areas waste करतात. Statue that will generate some funds.
सो समवेअर यू आर पुटिंग द मनी ऑन द स्ट्रीट्स. सगळे कडेन पळया तुमी, सगळे टायल्स बिल घातल्या सगळे कडेन. कोण बसता तेजेर? कित्याक लागून केलें? डेकोरेशना लागून आनी लोकांची पोटां हांगा बुकेन दवरल्या तुमी. ते पयशे हे डेकोरेशन नाका आमकां. वेन यू आर नॉट फिडींग युअर ओन फॅमिली इन द हाऊस, तूं भायल्यान वचोन बरे कपडे घालून म्हाजो फायदो कितें? सो वी हॅव टू टेक केअर ऑफ दीज फॅमिलीज. हेचे पोटां पयलीं पळोवपा जाय. मेनली इन द विलेजीस एवरीवेर. सगळे गांवचे म्हाका दिसना कोण सिटीन रावताय. तांकां खबर आसा तेंचे शेजाऱ्यान आनी कितले प्रॉब्लेम जातात ती. हांव भोंवला सांगे जावं, मांद्रे जावं, बिचोली, सगळे कडेन ऑल गोवा हॅव डन. Other states also, we are always selfish. We think only about our state, or that particular MLA thinks only about his own constituency. They will never think outside their family. ताका लागून शेजाऱ्यांक केन्ना आमी हेल्प करना. And we never help any other states also. So please, I request the government to take care of your finances. तुम्ही खंय घालता ते पळोवपा जाय. पयलीं हेंची सॅलरी सगळी जावपा जाय. Job protection and insurance is compulsory for any job. And Swati, whatever is the next plan of action, please message all of us so that we can come and we can support you. Whether it's district office or whether it's any, whether you're going to Babu's house, you're going to the office or anywhere, please message us and we'll share it so we can make a big number and support. So this is how we have to come in unity and we have to help. Anyhow, we have to. ना एनी तुमचे हितून मरे कोण सारखे गरजेन आसा मरे, घरा कडेन खूब प्रॉब्लेम आसा, आवय न्हिल्या कोण बरी ना, म्हागेलो नंबर दिता तुमकां, फोन मारा, कितले राती फोन मारा, तुमकां कितें पयशे जाय ते सद्या हांव दिता तुमकां. सगळ्यांक कोणाक मेन इमर्जन्सी आसा कोणाली घरा कडेन, कोण आवय, डायबिटीस नाल्यार कोण आसा ते मना काळजांतले हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचे दिग्विजय बाबरुदल बाबा, तुम्ही येवन आमकां खरेंच एक आदार दिला त्या बद्दल. आनी आमचे जे कितें नेक्स्ट कोर्स ऑफ एक्शन आसतली तेन्ना जरूर आमी तुमकां कळयतले. कित्याक म्हाका दिसना सरकाराचे कान दोळे सगळे बंद जाल्ले आसा, तांकां बरें धडानूच ते उगडचें पडटलें. तेज्या खातीर आमकां युनिटीन आमी सगळ्यांक मुखार वयचें पडटलें. सो थँक्यू व्हेरी मच फॉर युअर ओके थँक्यू घेता हय प्रेस आमी कशी तेडी घेवया हां तिका तेडी घेया. तसं ते सांगत राहा. अरे फाटी वाचलो नाका जावचें ना. नाका जावचें आसूं मार नेडार मार. स्वाती मातशें फुडें यो. फुडें यो. खा खाय ते काय काय कर कॅन्जराला जाऊन आमचे चालूच आसता. कॅन्जर साडी नासता. वय त्या गुड मॉर्निंग. आयची आमची जी प्रेस आसा ती बेजिकली आमचे हे आमचे लायफगार्ड आसा. गेले आयज 9th डे आसा, आमी स्ट्रायकाचेर आसा. तसो पळोवन गेल्यार आमचो 14 months जाले आमी कंटिन्युअस स्ट्रायकार आसा. आमचे जे डिमांड आसा ते क्लियर आसा. पयलो डिमांड आसा जो फर्स्ट आमी सांगलेले की ह्या भुरग्यांची सर्वीस प्रोटेक्शन हांकां मेळपा जाय. तेच्या खातीर पयलीं म्हटल्यार हांकां एक ऑप्शन आसा जे गोवा टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाच्या अंडर हांकां डायरेक्ट घेवचें. दुसरें ऑप्शन आमी दिलां, ते जर पॉसिबल ना जाल्यार ह्या भुरग्यांची सोसायटी करची. जशी PWD लेबर सप्लाय सोसायटी आसा तशी लायफगार्ड सोसायटी करची, तेच्या अंडर तांकां रिक्रूट करचें. अदरवायज ते पॉसिबल जायना तुमकां. थर्ड ऑप्शन आसा, आमी एज अ युनियन वी आर रेडी टू सर्व फॉर द गव्हर्मेंट. आज सरकार 200 करोड ह्या दृष्टी कंपनी प्रायव्हेट कंपनीक तुम्ही दिता. आमी थोड्याशा पगारान फायनली सर्वीस कोण दिता बिचाचेर? हे भुरगे सर्वीस दिता. कंपनी थंय तांकां कांयच फॅसिलिटी दिनासतना ते बरी सर्वीस दिता. त्या खातीर आमी एज अ युनियन आमी सरकाराक कमी पयशांनी बरी सर्वीस दिवंक सोदता. ते जर तुमकां पॉसिबल जायना, फोर्थ ऑप्शन इज हांकां सगळ्यांक होमगार्ड सर्वीस जी आसा तेच्या अंडर हांकां हाडचें.
आणि लाईफ गार्ड म्हणून होम गार्डाच्या अंडर तांकां लाईफ गार्ड म्हणून सगळ्या बिचाचेर ते सर्वीस दितले. ही 4 ऑप्शनां आमी सरकाराक दिता. ही 4 ऑप्शनां इतलेच खातीर दिता की ह्या दृष्टी कंपनीच्या जे अंडर आता 10 वर्सां जाली ते काम करता, 10-12 वर्सां जाली काम करता, पण तांकां जॉब सेक्युरिटी ना, लायफाची सेक्युरिटी ना. म्हणून हे सगळे गोंयकार भुरगे आसा त्यांची जबाबदारी ह्या सरकाराची आसा. ताका लागून गव्हर्मेंटान आता हांकां कन्फर्म हांचे जॉब प्रोटेक्शन हांकां दिवपाक जाय. आज सरकार आमी 8 दीस जाले कोण आमची वासपूस घेना. ऑपोजिशन पार्टीचे बाकीचे अदर पार्टी लिडर्स जावं बाकीचे NGOs आमकां येवन सपोर्ट करता, तांकां देव बरें करूं म्हणटा. पूण हो विशय आतां फुडें व्हरता आसतना आमकां हे आंदोलन आमचो स्ट्रायक आतां आमकां हेची इंटेन्सिटी वाडोवची पडटा. येता ते सोमारच्यान आमचो चेन हंगर स्ट्रायक आमी हांगा स्टार्ट करतली. भुरग्यांचे आतां अशें जाल्लें आसा, अदरवायज तांकां जॉब नसल्या कारणान ते घरा कडेन तेंची मरपाची पाळी तेंचेर येयल्ली आसा. तेच्या पेक्षा भुरगे कितें म्हणटा, थंय मरच्या पेक्षा हांगाच आमी आझाद मैदानाचेर मरुया. कित्याक आमचे सीएमान आज आयकूंक येता 100 करोड आमच्या इंडिपेंडन्स डे खातीर ताका आज सेलिब्रेशन ताका करपाक जाय. हे आझाद मैदान, हे आमच्या फ्रिडम फायटराचें मैदान. त्याच मैदानाचेर ह्या भुरग्यांचो जीव म्हणटा भुरगे आमी करुया कितें तरी, हांगाच जावनी आमचें कितें बरें वायट जाता तें. कित्याक हे सरकार आज इतले आमी बोवाळ करून सुद्दां ह्या भुरग्यांची जर तांकां पडलेलें ना जाल्यार आनी आमकां खंयच वचपाक आनी तोंड तांणी दवरूंक ना. दुसरो मुद्दो असो आसा की हे भुरगे आतां करो या मरो फायनल हे कितें आसा तें. जर जॉब सेक्युरिटी मेळना जाल्यार आमच्या आंदोलनाची इंटेन्सिटी आतां वाडत वतली. पयलीं आमचे चेन हंगर स्ट्रायक स्टार्ट जातलो, तेच्या नंतर आमचे मोर्चा सुरू जातले. आमी हे सरकाराक अशेंच सोडपाचें ना. कित्याक ही आतां फटींगपणां चड जाल्या. गव्हर्मेंट 10-10 हजारां जॉबाचे आज एडवर्टायजमेंट करता. कित्याक तर आतां इलेक्शन येता, इलेक्शनाक परत आतां फटोवपाची तेंच्या कडेन एक युक्ती आसता. 10,000 जॉबाचे उलयता. अरे हांव म्हणटा हे जे आसा भुरगे हे खंयचे भुरगे, पयलीं हांकां जॉब प्रोटेक्शन दिया. हे आसा तांकां कन्फर्म पयलीं करात, मागीर फुडल्या जॉबाचे उलयात. तर हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता आमकां तुमचो जो सपोर्ट मेळटा तेच्या खातीर हांव तुमचें देव बरें करूं म्हणटा. तुमचो असाच सपोर्ट आमकां हेच्या फुडें मेळटलो अशी आशा करता. हेच्या फुडें आमच्यो ज्यो रॅली जातल्यो, आमचे मोर्चा जातले, तेच्या खातीर हांव सगळ्यांचे तुमचो आदार मागता. आनी ह्या भुरग्यांचो इशू हांव सरकाराक सांगूंक सोदता फायनली बेगींतल्या बेगीन हो इशू रिजॉल्व कर, नाल्यार हेजे जे कितें परिणाम आसा जावं फाल्यां सकाळीं आमी हंगर स्ट्रायकाचेर गेली, ह्या भुरग्यांक कितें तेंच्या जिवाक बरें वायट जालें जाल्यार सगळी जबाबदारी ह्या सरकाराची आसतली, ह्या BJP सरकाराची आसतली. कारण तुमी जर आमचे केअर घेना, आमचो इशू रिजॉल्व जाय पर्यंत आमी हांगातली हालपाची ना. आनी 19 डिसेंबर सेलिब्रेशन आमी मोठ्या दबाज्यान हांगाच सेलिब्रेट करतली जर तुमी हो इशू बरोबर बेगीन रिजॉल्व करना जाल्यार. तुम्ही काल Thank you very much. मेमोरंडम दिले किती झाले? काल आमी दृष्टी कंपनीकडे आमचे एक लेटर घेवन गेल्ली. दृष्टी कंपनीकडे आमी जॉब मागपाक वचूंक ना. दृष्टी कंपनीकडे गेले 10 वर्सां जाली हे भुरगे काम करता. आनी लास्ट ऑक्टोबरान जेन्ना ते स्ट्रायकाचेर गेले तेन्ना त्यांचो पगार आसा, त्यांचो बोनस आसा, त्यांचे RD आसा, तेंगेले ग्रॅच्युटी आसा, ही सगळी कंपनीन आडोवन दवरलेली आसा. त्यांच्या हक्काचे पैसे हे तांकां दिवंक ना. आनी आतां तांकां ते लेटरां धाडून आपयता, तुमचे सगळे तुमकां जाय जाल्यार हांगा सायनी घेता तेंचे, जावं तुमचो युनिफॉर्म आसा ते तुमी दियात, तुमगेलो रेनकोट आसा तो आमकां सबमीट करा, तुमचे आय कार्डां सबमीट करा, तुमचो युनिफॉर्म सबमीट करात, अशें म्हणून तांकां सांगता. आनी सायनी घेवन तेंच्या कडल्यान ते ग्रॅच्युटी आनी ते अदर तेंचे कितें आसा पळय ते तांकां दिवंक सोदताले. ते आमी सगळे आमचे 11 पॉयंट्साचे आमी तांकां एक लेटर केल्लें आसा. त्या हितून आमचे सगळे जे फाटले जे तेंचो बेनिफिट्स आसा तांकां मेळपाचे आसा पळय, त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी तेंच्या कडेन मिटींग केली काल. आनी आमचें उलोवप जाल्लें आसा तेंच्या ऑथॉरिटी कडेन. तेणी सांगलां आमकां 10 दिसाचो टायम दी. 10 दिसां उपरांत 15 तारखेक परत आमी दृष्टी कंपनीचेर वयतली. आमचे जे कितें बेनिफीट आसा तेणी कितें हिशोब तांचो करून तांकां दिवपा खातीर ताणें प्रॉमीस केल्लें आसा. तें पळोवपाक आमी 15 तारखेक परत एकदां दृष्टी कंपनी कडेन मिटींग जातली. आमी हांगा एक क्लियरली गव्हर्मेंटाक सांगूंक सोदता की आमकां ह्या दृष्टी कंपनीच्या अंडर काम करपाचें ना.
ही सरकाराची जबाबदारी असा. अदरवायज ऑल्सो इनडायरेक्टली दे आर वर्किंग फॉर द गव्हर्नमेंट. फायनली दृष्टी कंपनी कोण पे करता? गव्हर्नमेंट पे करता. आणि गव्हर्नमेंट पे करता म्हणजे खंयच्या? इट इज गोईंग फ्रॉम आवर पॉकेट. आमच्या टॅक्स पेयर्स वी आर पेईंग अँड नोबडी कॅन स्टॉप अस फॉर क्वेश्चनिंग देम. अकाउंटेबिलिटी आज आता रुदल बाबान सांगल्या पाहिजे आसूकच जाय. तेन्ना आमी सरकाराक परत एकदा सांगता, बेगीतल्या बेगीन हो इश्यू रिजॉल्व करात, नाल्यार हेजे इंटेन्सिटी आसा ती वाडटली आणि जबाबदार हो सरकार आसतलो. थँक्यू व्हेरी मच. माझं बटन दाबून.